जनरल सेक्रेटरी आणि आदले खासदार NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, आमच्या पार्टीचे सिद्धेश नाईक, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिषदेक हार्दिक स्वागत करता। निवडणुकीची नॉमिनेशन भरपाचो पिरियड आज 3 पर्यंत सांजचो सोंपतलो। 21 तारीख पासून सुरू जालें। गोंयभर आमी पयल्या वेळाचेर 40 मतदारसंघा भितर निवडणूक लढयतात। आतापर्यंत ऑलमोस्ट सगळेच उमेदवार जे आसात तांच्यांनी नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा। आज कांय जे सेकंड प्रपोजल जे भरपाचे आसा ते कांय मतदारसंघा भितरले उमेदवार आज आपल्या सेकंड प्रपोजलाचे नॉमिनेशन आज भरपाचे आसात। पण एकंदर आमचे मुख्यमंत्री आसत, आमचे सभापती आसत, हांच्यांनी आपले नॉमिनेशन काल भरलें। आमचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू आजगांवकर तांच्यांनी काल आपलें कॅन्डिडेट नॉमिनेशन हे मडगांव मतदारसंघा भितर काल भरलेलें आसा। बाबू कवळेकर आसत, काल पणजी हांगा बाबूश मनशारात, जेनिफर मनशारात, विश्वजीत राणे अशा सगळ्यांनी, रवी नायक हांच्यांनी काल आपले नॉमिनेशन मडगांव हांगा फोंडा हांगा भरलें। आमचे दामू नायक पार्टीचे, आनी त्यामुळे सगळ्या जाणांची नॉमिनेशन ही पूर्ण जाल्ली आसा। आनी गेलो आठवडोभर एक चर्चा आसताली कोण खंय नॉमिनेशन भरता आनी वेगवेगळी चर्चा आसताली। आमकां सगळ्याच जाणांक एक उत्सुकताय आसताली की एक 6 मतदारसंघा भितर आमचे उमेदवारी हे लास्ट मिनीट आमी केंद्रान आमच्यो डिक्लेअर केल्यो। तेजे भितर आमी कुंभारजुवा मतदारसंघ, कलंगूट, सांताक्रूज, सांताक्रूज, कुर्दोरी, कुठ्ठाळी अशा ह्या 6 मतदारसंघातले उमेदवारी थोडेशे लेट जाहीर जाल्यो, कारण बऱ्याच जाणांक दिसतालें कित्याक ह्या मतदारसंघा भितर काय म्हणून। कुंभारजुवा मतदारसंघा भितर आमचे सिद्धेश नायक हांकां इच्छा आसली, तेंच्यांनी इच्छा प्रगट केल्ली, कारण ते थंय जिल्हा पंचायतीचे सदस्य आसात आनी बऱ्या मार्जिनान ते निवडूनय आयल्यात। आनी सिद्धेश हे तशे भारतीय जनता पार्टीचे सुरवाती पासूनचे कार्यकर्ते। त्यांचो श्रीपाद भाऊचो चलो हो एक कशें आसा की ते जरी पॉलिटिक्सांनी ते जरी श्रीपाद भाऊचो चलो म्हणून सिद्धेश केन्ना फुडें येवना। तर स्टुडंट युनियन आसत, भारतीय जनता पार्टी आसत, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद आसत, ह्या वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ताणें काम केल्लें आसा आनी पार्टीच्या वेगवेगळी पोजिशनांचेरूय ताणें काम केलें। स्टेटीचे ते युवा मोर्चाचे जनरल सेक्रेटरी जाले, तशेंच तांच्यांनी ऑल इंडिया युवा मोर्चाचे उपाध्यक्ष म्हणून काम केलें आनी करता आसतना मंडळाचे अध्यक्षय जाले। आनी एकूण वेगवेगळ्या हातूंत तांच्यांनी काम केलें आनी साहजीक आसा डेमोक्रेसी भितर तिकेटी मागपाक कांयच चूक ना। पण ही तिकीट मागल्या नंतर एखादें जर मना सारकें जावना जाल्यार पार्टी बरोबर स्टँड घेवप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा। आनी ताका लागून आज बरेच कारण खूब कडेन चर्चा आसताली बऱ्याच भागा भितर वेगवेगळे, म्हणजे आमचे सांताक्रूज मतदारसंघा भितर आमचे कार्यकर्ते अनिल होबळे आसत, गिरीश उस्केकर बाब आसत, तांच्यांनी इच्छा दाखयल्ली आपल्या निवडणुकी भितर उमेदवारी मेळपाक जाय म्हणून। पण पार्टीन ज्या वेळाचेर तांकां सांगलें हे सगळें सांगतकच अनिल होबळे आमचे शांत जाल्ले आसात, गिरीश शांत जाल्ले आसात। नावेली मतदारसंघा भितर सत्यविजय नाईक हे आमचे दक्षिण गोंयचे जनरल सेक्रेटरी आसात, तांच्यांनी इच्छा प्रगट केल्ली। पण पार्टीचो एकदा निर्णय जाल्या नंतर पार्टी बरोबर उबे रावप हें अशें थारायलें। अशें कितले तरी कार्यकर्ते, कारण हांव थोड्याच कार्यकर्त्यांची नांवां कोट करता, पण अशे गोंयभर वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर भरपूर अशे कार्यकर्ते आसात, कारण आमचे कडेन पार्टी व्हड जाल्या नंतर इतल्या मोठ्या प्रमाणात त्या मतदारसंघा भितर कार्यकर्ते लिडर जाल्ले आसा, नेते जाल्ले आसात। आनी ताका लागून प्रत्येकाक एक वेळ असो आसतालो की लास्ट मिनीट कोणाक तरी उमेदवारी दिवप आनी ताणें फॉर्म भरप। म्हाका याद जाता 99 जे वेळार म्हाका पयली उमेदवारी दिल्ली आनी त्या वेळार इतली कटकटूय आसनासली, कारण आज जर नॉमिनेशन फॉर्म भरता ते पळयलें आसत जाल्यार ती निवडणूक अर्दो त्रास जाता। आनी त्यामुळे हांवें पळयलें की 99 म्हाका रातचे 12 येवन सांगलें की फाल्यां उमेदवारी भरूं जाय, आनी मागीर हांवें उमेदवारी भरली, कारण मनीस मेळनासले। आमीच लोकांक सांगताले तुमी यात पार्टीन, कारण उमेदवारी घेयात म्हणून। पण आज येदो व्हडली पक्ष खूब व्हडलो जाल्लो आसा आनी हांव हें करता आसतना बऱ्याच हांव पळयता कितले अशे कार्यकर्ते आसात की ज्यांच्यांनी कसलीच निवडणूक लडोना तरी पण पार्टी बरोबर काम करतात। आनी कार्यकर्त्याची परीक्षा खरी तीच आसता, एखादें मना सारकें जावना त्या वेळाचेर जर एखाद्यान पार्टी बरोबर उबो रावप ही सगळ्यांत व्हडली परीक्षा आसता।
आनी त्यामुळे त्या परीक्षेक आमचे सिद्धेश नायक हे पास जाल्ले आसात. सगळे कार्यकर्ते तेंचे हांगा आसात, कारण तांकां सगळ्यांक दिसतालें की तांकां उमेदवारी मेळपाक जाय म्हणून. पण सगळें सांगल्यानंतर योग्य भुमिका आमचे श्रीपाद भाऊ आसात तांच्यांनी, कारण तांकां एक केंद्रान एक वेगळें स्थान आसा, कारण खूब सिनियर खासदार 5 टर्म खासदार आसात केंद्रा भितर, ते मंत्री आसात. आनी त्यामुळे हे सगळें तांच्यांनी कन्विन्स केलें तांकां, कारण कार्यकर्त्यांची एक इच्छा आसली की तांकां निवडणूक लडोवपाक जाय, तिकीट मेळपाक जाय म्हणून. पण पार्टीचो एक निर्णय जातकच सगळे कार्यकर्ते सगळे शांत जाल्ले आसा. त्यांच्या ऑन बिहाफ फक्त सिद्धेश वयर बसला, पण खरें काम तेंच्यांनी त्या मतदारसंघा भितर काम करपी सगळे आसात. आनी ताका लागून हांव पयलीं तांकां धन्यवाद दिता. प्रत्येक मतदारसंघा भितर तांकां जेंकां उमेदवारी मेळूना अशे जे कांय आमचे नेते आसात तांकां हांव अभिनंदन करता तेंचे, आनी खऱ्या अर्थान धन्यवाद दिता तांचे बरोबर वावुरपी, तांचे बरोबर काम करपी कार्यकर्तो. कारण तो खऱ्या अर्थान लिडराक फुडें व्हरपाचें काम करता. पण एखादो निर्णय पार्टी ज्या वेळार करता अशा वेळाचेर ते सगळे जाण ठामपणान उबे रावता. 2 दिसाच्या कालावधीन आमचो सिद्धेश आसत किंवा तेची संपूर्ण टीम आसत, आमकां खबर आसा की कशा पद्दतीन वेगवेगळे लोक तांच्या पर्यंत येवप, कशा पद्दतीन पार्टी भितर स्पीड घालपाक जाय, कशा पद्दतीन पत्रकार परिशद घेवपाक जाय, अशा पद्दतीची वेगवेगळी सांगणी आमच्या त्या कार्यकर्त्यांक केली. पण एक आसा, ते सगळे कार्यकर्ते हाडाचे कार्यकर्ते आसात. ताका लागून ते केन्नाच तेचेर हें करूं ना. तेंच्यांनी आमचो विशय आसा, आनी त्यामुळे जें कितें आसा तें आमी पार्टी कडेन उलयतले, आमी आमचो निर्णय करतले. आनी ताका लागून हांव त्या सगळ्या जाणांक शाबासकी दिता. आमचे अनिल होबळे आसतले, तांचे कडेन बरेच जाण पावले आसात, आमकां खबर आसा, पण आमी नांव कोट करना. पण आपल्या एखाद्याचें बरेपण जर बना सारकें जावना जाल्यार दुसऱ्याक वचून फुलोवप हें अत्यंत चुकीचें आसा. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी ही तशी खूब व्हडली पार्टी आसा. अशें कितल्या तरी लोकांनी ती वोट केल्ली आसा, आनी ताका लागून अशा पद्दतीचें केलें तातूंत हालची ना. कारण एखादो निर्णय एखादी पार्टी जे वेळार करता ते सगळो विचार करून करता. आनी हो जो निर्णय आसता, म्हाका जर वैयक्तीक विचारलें, हांवें कालूय सांगिल्लें आसा की म्हाका जर कोणें विचारलें आसत जाल्यार तुका कितें मत, हांवें पयली प्रायोरिटी सिद्धेशाक म्हणून जाय, म्हणजे डेफिनेटली आजूय म्हजें तेंच मत आसा. पण म्हजें मत हें फायनल मत आसूं शकना. आय एम नॉट द ऑथॉरिटी. हांव केवळ रिकमेंड करपाक शकता. आमची स्टेट इलेक्शन कमिटी ही रिकमेंडेशन दिवपाक शकता. पण निर्णय जो आसता तो केंद्र घेता, कारण केंद्राक हो सबंद देशभर वेगवेगळे विशय असतात, वेगवेगळे त्यांचे स्ट्रॅटेजी असतात, आणि त्या स्ट्रॅटेजीच्या आधाराचेर अशा तरेचे निर्णय जातात. ताका लागून हांव सिद्धेश आनी तेच्या संपूर्ण टिमीचें अभिनंदन करता. अशा वेळाचेर ते पार्टी फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावले, तातूंतल्यान आमकांय काम करपाक येता आसतना खूब बरें दिसता. कारण हे सगळें करता आसतना हांव आसत, आमचे नरेंद्र सावयकर आसात, आमी सगळेच जाण किंवा आमचे सगळे पार्टीचे सगळे पदाधिकारी जेंचे हांव नांव घेना, हे सगळे म्हणून आमचोय सगळ्यांचो एक आसता की पार्टी सत्तेर येवं जाय म्हणून आमी सगळे कार्यरत आसतात. पार्टीची ध्येय धोरणां फुडें व्हरपाचें काम आमी करतात. आनी फायनली हें करता आसतना सगळ्यांची साथ ही सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसता. ताका लागून हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी काल आमचे भितर एक निर्णय जालो, कारण आमी बरेच दीस सिद्धेशाक आमकां स्टेट म्हणून ताका काम करपाक हाडपाचो आसलो. पण एक इलेक्शनाक ताका इंट्रस्ट जाल्ल्या मुळे ते कितें जाता तें पळोवया. कदाचित जर इलेक्शनाक जर जालें आसत जाल्यार ताका थंय दवरप, अदरवायज ताका आमी स्टेटीर हाडप अशें थारायल्लें. आनी आज हांव भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशच्या वतीन आज घोशणा करता की सिद्धेश श्रीपाद नायक हे भारतीय जनता पार्टीचे सचिव म्हणून हांव ताका डिक्लेअर करता. थँक्यू. सर येस. सिद्धेशान म्हटलेलें पळय पयर सिद्धेशान ओपनली म्हणलेलें की आमी बीजेपीचे कॅन्डिडेट्स ताका सपोर्ट करपाना म्हणून, आनी कोणें करता ती स्ट्रॅटेजी चेंज जाली तुमची? बीजेपीचे कॅन्डिडेट्स ताका सपोर्ट करपाना म्हणून लोकांक अपील केल्ली. अरे कशें आसता पळय, इट इज ज्या वेळाचेर व्हड मनान एखादें डिसिजन
हे एखादो कारण गेली म्हाका 2019 ते 2020 ते जिल्हा पंचायतीचे सदस्य झाले आणि त्यानंतर ज्या तरेन ते काम करतात त्या तरेन कशें आसता की सिद्धेशाक अजुनूय हांव म्हणटा की ताका पूर्णपणे अधिकार आसलो तिकेट मागपाचो आनी म्हाका दिसता हे तेणे जें कितें सांगलें आसा जाल्यार चुकीचें अशें म्हाका दिसना कारण पूर्णपणे पार्टीन एखादो निर्णय घेतल्या नंतर त्या निर्णयाचेर तो ठामपणान उबो रावलो डेफिनेटली मागप आसता मागली म्हणून कांय चूक ना भितर पण जाल्या नंतर पार्टीच्या डिसिजनाचेर उबो रावप हे जितले गट्स आसचे पडटा ते तेणें तेच्या संपूर्ण टिमीन दाखयल्ले आसा आनी ताका लागून हांव म्हणटा तो कितें सांगिल्लें आसा तें चूक अशें हांव काय म्हणटा त्याचो स्टेटमेंट येवपा फाटल्यान आनी काळा मडकयकरान स्टेटमेंट केल्लो की तेणी इंडिपेंडंट रावचे आनी 5शी मतां घेवन हांवें मडकयकराचो स्टेटमेंट म्हाका आज सकाळी करतकच हांवें स्वता मडकयकराक फोन करून सांगिल्लें आसा अशा तरेचें स्टेटमेंट परत रिपीट जावपाक जायना एखाद्या कार्यकर्त्यान सिद्धेश नायक हे काल अशें ताका तें सांगलें हांवें तो सुरवाती पासून तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आज तशें हांव श्रीपाद भाऊचो चलो ही वेगळी गोश्ट आसा पण तेचे पेक्षा तो पार्टीचो कार्यकर्तो आनी ताका लागून तो श्रीपाद भाऊचो चलो म्हणून सिद्धेश नायक फुडें आयला अशेंय ना तो काम करत पण हांवें ताका पळयला कारण हांवें मंडळाचो अध्यक्ष आसलो तेन्ना हांव स्टेटीचो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो आनी त्यामुळे हांव जेन्ना सेक्रेटरी आसलो स्टेटीचो त्या वेळाचेर तो आमचो युवा मोर्चाचो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो त्यामुळे ताणें सगळ्या पोजिशनाचेर काम केल्लें आसा त्यामुळे तशा पद्दतीचें स्टेटमेंट परत येवपाक जायना अशें हांव स्वता मडकयकर कडेन उलयल्लो आसा आनी तोय आपण क्लॅरिफाय करतलो त्यामुळे तो विशय ना सिद्धेश तूं आतां सपोर्ट करतलो तिका सिद्धेशाचे रोल कितें आसतलो कुमारजुंवे मतदारसंघाक सिद्धेशाक आमी भारतीय जनता पार्टीची वेगळी जबाबदारी दिल्ली आसा कारण ताका आमी वेगवेगळे कारण आमचे कडेन कांय स्टेट म्हणून लेवलचेर ज्यो जबाबदारी आसा आमी सगळेच जाण स्टेट लेवल येतकच एक मतदारसंघाची जबाबदारी घेतात ताका आमी एडिशनल काम जें आसा ते वास्को मतदारसंघाची ताका जबाबदारी दिल्ली आसा वास्को मतदारसंघात आमचे विनय तेंडुलकर आसात तेंचे बरोबर थंय मदत करपाक एडिशनली तांकां आमी थंय वास्को मतदारसंघाची जबाबदारी दिल्ली आसा त्यामुळे त्या मतदारसंघा भितर ते कितें करपाक काम करपाक जाय तेची टीम आसा त्यामुळे खंयचेच एंटी थंय जावचें ना तितली काळजी आमी घेतली आनी सिद्धेशाचे कारण तुमी सगळे जाण वळखतात बाबूचे एक वेगळे संस्कार तेचेर आसात आनी त्यामुळे त्या संस्काराच्या आदाराचेर पूर्णपणे पार्टीचे डिसिजन पार्टीचो जो निर्णय आसा तो निर्णय ते सदांच मान्य करतले आनी ताका लागून हाच्या पयलीं 2017 सुद्दां त्या वेळेस सिद्धेश हे मंडळाचे अध्यक्ष आसले कुंभारचो आनी त्या वेळाचेर पार्टीन निर्णय केलो गेलो की पांडुरंग मडकयकर हांकां पार्टीन प्रवेश दिलो आनी त्या वेळाचेर सुद्दां सिद्धेशाक इच्छा आसली कारण ताणें खूब काम करप अशें ठरलें पण लास्ट मिनीट तेन्ना निर्णय जालो त्या निर्णयाचेर ते ठामपणान उबे रावले आनी भाऊनी अशें केन्ना केलें ना की आपल्या चल्याचेर इनजस्टीस जाली त्यामुळे आपण तेणेय त्याच नेटान सगळ्यांक ते म्हाका तयार जातली तेंचें कार्यालय आसा उद्घाटन करपाचें सगळे गोश्टी केल्ले आसा त्यामुळे त्या विशयाचेर आनी कांय चर्चा जावची ना इतलें म्हाका दिसता नाही हांवें तुका सांगलें बंडखोरी कायम अशी ना बऱ्याच भागा भितर ज्यांच्यांनी राजिनामो दिल्लो आसा आनी त्यांनी जर फॉर्म भरलें तर तेचो विशय सोंपलो पण बऱ्याच भागा भितर हांवें तुका कांय नांवां कोट केलीं अशी एक्चुअली फाल्यां जेन्ना सगळें स्क्रुटिनी जातली आनी विड्रॉल जातकच मागीर तूं म्हजे कडेन एखादे प्रश्न कितें आसत जाल्यार त्या वेळार तुज्या प्रश्नाचें उत्तर हांव दितां पण मॅक्झिमम जाग्या भितर आमी हें यश आयिल्लें आसा आमकां पण एखाद्या मनशान जर राजिनामा दिल्लो आसत जाल्यार तेजे कडेन उलोवन मागीर कांय अर्थ ना अशें म्हाका दिसता तुम्ही म्हणता की सिद्धेशने काम केलंय सिद्धेश हकदार आहे उमेदवारी मागायचा तुम्ही इनडायरेक्टली उत्पलला हे करताय का उत्पलने काम केलं नाही म्हणून पळय एक आयकून घे उत्पलाक आनी सिद्धेशाक कंपॅरिजन करनाका उत्पल पर्रीकर हो मनोहरभाईचो चलो वी रिस्पेक्ट सिद्धेश नायक जो आसा तो कोणाकूय जरी गोंयभर विचारलो आसत जाल्यार सिद्धेश नायकान भारतीय जनता पार्टीचें पूर्णपणे सगळ्या पोजिशनाचेर काम केल्लें आसा त्यामुळे सिद्धेश आणि उत्पल अशें कंपॅरिजन म्हणजे करता तुम्ही इनडायरेक्टली उत्पलला असं सांगू इच्छिता की तुम्ही पहिल्यांदा काम करायला पाहिजे होतं नंतर तिकीट ना मागा हांव तशें कांय सांगपाक शकना कारण तें कशें आसता की एखाद्यान कोणें आयकलें आसत जाल्यार ताका सांगपाक बरें आसता म्हाका पूर्णपणे अधिकार आसा सिद्धेशाक सांगपाचो कारण म्हाका याद आसा 2017 सुद्दां ज्या वेळाचेर तेचेर उमेद तो मंडळाचो अध्यक्ष आसलो हांव बऱ्याचदा त्या मतदारसंघांनी वयतालो हांव कांय दीस प्रभारी आसलो आनी त्यामुळे हें सगळें करून तो इतल्या फुडें पावून सुद्दां लास्ट मिनीट जेन्ना सांगलें तेन्ना मनोहरभाईन म्हाकाच सांगलें की सिद्धेशाक समजूंक जाय सिद्धेशा कडेन आमी उलयतकच इमिडिएट रिएक्शन आसतलें डेफिनेटली आसतलें कोणाचें आसतलें फायनली मनीस आमी
पण हांवें ताका जेन्ना सांगलें की आमी मेळपाक जाय मनोहर भाई कडेन वचचें आमी तेणी थंय आयलो ही भितरले हे सगळे जाण आसात बरोबर आनी तेंच्यांनी त्या वेळाचेर मनोहर भाईचें आयकल्लें आसा आनी आज ज्या वेळाचेर हांव डायरेक्ट तेजे कडेन उलयलो त्या वेळार तेणें आयकल्लें आसा आनी हें सगळें करता आसतना भाऊ आमचो येदोलो लिडर आसून सुद्दां तेणें केन्नाच भितर हस्तक्षेप केलो ना उलट ताका समजोवपाचो प्रयत्न केलो कार्यकर्त्यांक समजोवपाचो प्रयत्न केलो आनी ताका लागून एखाद्या वेळाचेर एखादें मना सारकें जावना म्हणजे आपण बंड करप म्हणजे आपण निवडणूक लडप हें तत्व तेणें करूं ना त्यामुळे म्हाका दिसता ही इज व्हेरी फर्म ऑन हीज डिसिजन सिद्धेश आता तुला सचिव केलाय तू इतकं काम केलेलं की विधानसभेची निवडणूक लढवायला हकदार होता स्वतः अध्यक्षाने सुद्धा मान्य केलंय पुढच्या वेळच्या उमेदवारीचा तुला काय शब्द मिळाला का किंवा आता आधी ही निवडणूक आपण जिंकू 22 मध्ये 22+ हे टार्गेट जे आहे ते आपण कम्प्लीट करू आणि पुढच्या निवडणुकीचं पुढे बघू अजून 5 वर्ष आहे सिद्धेश तुझे बरोबर आहे तुझे सपोर्टर आसात आणि तू आसात कुमारजुंवे मतदारसंघात तुका वास्कोची जबाबदारी दिला म्हणल्यार कुमारजुंवे मतदारसंघात जयनिता मडकयकर तुजो सपोर्ट आसतलो म्हाका पक्षान वास्कोची जबाबदारी दिल्ली आसा हांव वास्को मतदारसंघान आता हेच्या फुडें वचून काम करतलो कुंभारजुंवे मतदारसंघाचे तुमी जर म्हणत जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचे ऑफिशियल कॅन्डिडेट आसा आणि पक्षाचे कार्यकर्ते काम करतले हांव वास्को मतदारसंघान कुमारजुंवे असचे ना तुझे कुमारजुंवे आसतलो काय ना हांव वास्को मतदारसंघान आसतलो पक्षान वास्को मतदारसंघाची जबाबदारी दिल्ली आसा हांव वास्को मतदारसंघान पूण तुजे कार्यकर्ते आसते काय कितें सांगतो तूं कुमारजुंवे आसा तुझे मत तुझे हें कशें आसतलें माझें मत पणजेन आसा हांव पणजेन मतदान करता सिद्धेश पूण तुजे कार्यकर्ते खूब आसतो तूं तेंका ते काय कितें वास्को करतलो वयचे तेका वास्को वचपाक मत मारपाक सो तेंचें कितें ते आसतलें मत मारतले तूं तेंका काय सांगपाक फुडें सांगता तशें ना हांव वास्कोच्या मतदारान म्हणतो मी तुझ्या कार्यकर्त्यांना तू काय सांगणार कोणाला मतदान करा परत मी तुम्हाला तेच सांगतो ना पक्षाचे कार्यकर्ते आहेत ते मतदान करणार तेणें तुका सांगलें आनी तेजेरूच आयकून घे तेणें सांगलें की पार्टीचो ऑफिशियल उमेदवार आसा तितलें तुवें सांगलें न्ही तेणें इट इज मोर दॅन इनफ थँक्यू थँक्यू तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद थँक्यू व्हेरी मच